गोंयान क्रिसमस म्हणल्यार एक व्हडलो सण आनी फाल्यां 25 तारीख, फाल्यां ते क्रिसमसाचें स्टार्ट. क्रिसमसाचें प्रिपरेशन बरें चल्लां. तशें खूब सगळे पणजे शॉपाय बी आसा, पूण 20 तारखेच्यान जेन्ना कोविडाच्यो केसी वाडपाक लागल्यो खंय, तेन्नाच्यान मातसो खंय जो लोकांचो डिमांड आसलो तो कमी जालो खंय. गिरायक आसलें रे, गिरायक चालू जाल्लें. कितें जेन्ना वचून कितें कोरोना जालें म्हण डिक्लेर केलें पळय टिवीर पळय, कितें तेन्ना 20 तारखे उपरांत तेन्ना मातशें गिरायक कमी जालें. आतां पयर फाटीं हय, वाडलें तेन्ना पळय तेंचे डायरेक्ट डिक्लेर केलें, डायरेक्ट नांव घेतलें न्हू, गोंयान बी चड केसी वाडला, गोंयान चड ट्युरिस्ट बुरिस्ट येता कितें. हय, त्या गिरायक मातशें आमकां मातशें कितें इफेक्ट पडलें मातशें. त्या पयलीं मातशें गिरायक बरें आसलें, 20 तारखे पयलीं आसलें गिरायक बरें आसलें न्हू. आतां डिमांड म्हणजे कितें आहा, डेकोरेशन आहा, स्टार आहा, मागीर देवाचे स्टॅच्यू आहा कितें. आनी लोकांक कितें आसता मातशें, आतां नये नये आयटम जाय न्हू, कितें बरें बरें नये नये जाय. आतां हे बी नवे बॉल बी येयला, ते स्टार येयला. मातशें खंय जे डिमांड आयलो सगळें शॉपिंग करपाक, तेन्नाच्यान मातसो खंय कमी जाल्लो आसा. आर्च बिशप फिलीप नेरी फेर्रांवान गोंयकारांक नातळाची परबी दिल्या. This Christmas, let us pray for peace in the world, beginning with the Holy Land. And let us strive to be in our personal lives agents of hope, peace, and love, values for which Christ was born, lived, and died. I wish everyone a joyful Christmas and a new year full of divine blessings. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार आनी रुपेश राऊत.